धारबांदोडा येथील मरड हा छोटासा गाव आणि या ठिकाणी राहत असलेले कुटुंब बाबल गंगाराम कोळेकर. मात्र बाबल आता या घरात कधीच परतणार नाहीत. काही दिवसांपूर्वी बाबल यांचा अल्पशा आजारानं मृत्यू झाल्यानं कुटुंबाची वाताहत होत आहे आणि त्यांच्या मृत्यूनं या घरात एक पोकळी निर्माण झाली आहे. त्यांच्या पश्चात त्यांची 4 मुलं आहेत. मात्र आपले बाबा परत कधीच येणार नाही याची कल्पना या कोवळ्या मुलांना अजूनही नाही. त्यांचे निरागस डोळे बाबा येतील याची वाट पाहत आहेत. महासती स्पोर्ट्स क्लबाच्या हांगा निरंकाच्या गोळीवाडा निरंका धनगरवाडा निरंकाच्या हांगा येयल्या तेन्ना 3 तारखे ह्या कुटुंबाचो एक आशिल्लो तो निघून गेलो आसा. तेन्ना ह्या कुटुंबाक कसलो कोणाचो आधार ना. कितें तेन्ना हांगासर पंचायत मेंबरां आनी आमच्या धारबांदोडा समाजाची कमिटी आहा तेंच्यांनी मातशी आनी सेंट्रल कमिटी आनी आमचो स्थानीक आमदार आहा पळय तेणी मातशें तेंचेर लक्ष दिवचें आनी तांकां मातशें हातभार लावचो. कित्याक ती सामकी गरीब दिसता. पोटाचे दिसा हाडून खावपी मनशां ती तेंचें कांय ना. 4 भुरगीं आसा. आवय ती जाणटी आहा. बायल ती कितें करतली. ताका लागून हांगासर सगळ्यांनी मातशें तिका हातभार लावचो अशें आमची निरंकाल महासती स्पोर्ट्स क्लबान तांकां मातशी मदत कार्य आमी केल्लें आहा. तेन्ना तुमच्या कोणाक मना दिसता तुमी करपाचें. आम्ही आज हांगा आसा बाबल गंगाराम कोळेकर यांच्या घरा मुखार. यांची 3 तारखेक 3 मार्चाक निधन झाले. एकदम अशी दुःखद घटना आसा. हांगा तुम्ही पळयतले जाल्यार त्यांच्या पश्चात तांकां 4 भुरगीं आसा आनी त्यांची आवय आसा आनी त्यांची पत्नी आसा. आवय वयस्कर आसा. 60-70 वर्सां जालेली आहा तिका. भुरगीं आसा ती व्हडले चेडू जे आहा ते 7वेंत शिकताय. तेच्या फाटल्यान चेडो आहा तो 5वी शिकताय. एक चेडू आहा 3री शिकता ते बी हँडिकॅप आसा आनी निमाणो जो चेडो आसा तो पयलेन आसा. अशी 4 भुरगीं आसा. तांकां कुटुंबाक कोणूच आधार ना. आतां तुमी जर पयले जाल्यार ती 2 लेडीज म्हणजे आतां फूल तेंची फॅमिली त्या लेडीजांचेर डिपेंड आसा. पूण जो ब्रेड अर्नर असलो, जो मनीस घराचो पिलर असलो तो तेंचो हल्लो आसा. आनी तेंचें जर घर पयल्यार घर सुद्दां सारकें ना. अत्यंत बिकट परिस्थिती आज तेंची अशी आसा. हांव लोकां कडेन मागता की चड करून तेंच्यांनी तांकां मदत करपाची आनी अशी कोणाची गरिबी आसा ती दूर करपाक मदत करपाची. तुमी तेंचें घर पयल्यार पावसान कशें जातलें हेची काळजी दिसता. घराक वास येना तें मोडपा पावला. वयर पत्रे आसा. आतां वता दिसान गिमा दिसान चड गरमी जाता. फाटल्यान सायडीन प्लास्टीक लायलेलें आहा. तेंची इतली बिकट परिस्थिती आहा आनी तांकां खंयच्याच सरकारची खंयच्याच योजनेचो तांकां फायदो जायना. सो हेचो सरकारान गांवच्या पंचांनी मातशी हेची दखल घेवपाची. विकास म्हणजे काय तर राजकीय नेते उत्तर देतील रस्ते आणि सुशोभीकरण. पण मानवी विकासाकडे राजकीय पक्ष नेहमीच दुर्लक्ष करताना दिसत आहेत. बाबल कोळेकर सारखे अनेक कुटुंबीय राज्यात अशाच पद्धतीनं हालाकीचं जीवन जगत आहेत. त्यांची ही परिस्थिती सुधारवण्यासाठी या ठिकाणी न कधी लोकप्रतिनिधी पोचतात, न सरकारी योजना, न ते NGO. माझ्या चेड्याक जोर एकूच दिजी येयल्लो आनी बरो नासलो. तिस्कार दोतोरा कडेन घेवन गेलो. थंयसून बांबोळी धाडलो ताका आनी थंयसर 7 दीस उरलो तो आनी तेचे अशें जालें. हय कितें करतालो तुमचो? असोच दिवसाड्याचें काम करतालो आनी पोट भरतालो आनी कांय ना. मागीर आतां कितें आनी कमोवपी कोण ना घरान तुमच्या? आतां कोण ना कमोवपी. हय एकटोच म्हाजो चेडो. तेचे 2 जाण हे चेडे आसा. बायल आसा. बायल खंय तरी कामाक वयताली आनी हांव घरान रावतालें. हांव खंयच वचाना. हय तोच कमोवन हाडून भुरग्यांक घालतालो. भुरग्यांक इस्कॉल शिकयतालो तेतूर पोट भरून. आतां कितलें कठीण जालां तो नासतना. कशें जातलें आतां कशें जातलें तें देवाक खबर. आतां हांव तरी कितें सांगू. आनी तुमकां कांयच आदार ना आनी कोण ना तुमचो फॅमिलीन कोण ना? फॅमिलीन भरपूर आसा म्हूण खाशा कोण ना. खाशा कोण ना. फॅमिली हरी भरपूर आसा. घरार बांदपाक घरार थोडे उरले ना तेजे कडेन जायना जालें. एकटो काम करून भुरग्यांक पोसतलो काय कितें करतलो काय घर बांदतलो तेजे कडेन जायना न्हू. एकटो काम करणारो. हय एकटोच काम करतालो. खंय दिवसाड्याचें काम करतालो.
तो काय फिक्स कामाक नसलो खंय आज हांगासर 4 दीस केले थंय 4 दीस केले असं काम करतालो तो. सरकारान तुमकां काय मदत अशी कांयच करूंक ना आमकां काय ना तशें आदार आमकां सरकाराचो कांयच ना. म्हाजो घोये जाल्यार ते पयशे 2000 मेळटाले तेचो तेर्म ना काय ना. तेन्ना थोडो भुरगीं म्हाजी बारीक आशिल्ली तेन्ना म्हाका काय कळोंक ना. तेन्ना वचून सांगूक पंचायतीन सुद्दां कळयलें म्हूण ती चीट हाडूंक ना तेणी. कांयच ना म्हाका सरकाराचें कांयच ना. ते सगळ्यांक 2,000 मेळटा म्हाका काय मेळना. तुमी गेल्ली पंचायतीन बी गेल्ली विचारपाक? पंचायती गेल्ली म्हूण तेचो म्हणपा लागलो तुजो घोवाचो तेर्म ना केल्लो तुका काय मेळपा ना म्हणपा लागले. हो अशें सांगलें. हो आतां कितें करूं हांव. एकटी म्हाजी आतां सून खंय तरी वयतली जाल्या आनी कोण आसा. राष्ट्राची खरी संपत्ती ही राष्ट्रातील लोक असल्यानं मानवी जीवनाची समृद्धी हेच विकासाचं ध्येय असलं पाहिजे असं सांगण्यात आलंय. मात्र गोव्यात याचं विदारक चित्र समोर आहे.